भर पावसात परवरीच्या रस्त्यात दुदाचे व्हाळ व्हांवले. सुमुलान सुमार 4000 लिटर दूध न्हयकारिल्ल्यान दिवचल आनी साळांतल्या 70 शेतकारांनी निशेध म्हण परवरी येवन दुदाचे can रस्त्यार रिते केले. शेतकारांचे मागणे कडेन लक्ष दिलें ना जाल्यार मंगळारा सुमुलाचे सगळे ट्रक आडायतले अशी शिटकावणी तांणी दिल्या. जाल्यार मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान मंगळारा सुमुलाच्या संचालकाक टेस्ट रिपोर्ट घेवन आपल्या म्हऱ्यांत आपयला. सुमुलाच्या अधिकाऱ्यांनी सोमारा सकाळी साळ आनी दिवचलच्या शेतकारांचे दूद तपासून ते पेड्ड्यार अशें सांगत घेवपाक न्हयकार दिलो. 4000 लिटर दूद न्हयकारिल्ल्यान खुबळिल्ले शेतकार दुदाच्यो किटल्यो घेवन परवरी आयले आनी पुलीस मुख्यालया मुखार किटल्यो रस्त्यारच रकयल्यो. 2 लाखांचें लुकसाण जाल्ल्याचें शेतकारांनी मिडियाक सांगलें. मुख्यमंत्र्यान हो प्रश्न सोडयलो ना जाल्यार मंगळारा सुमुलाचे ट्रक आडावपाची शिटकावणी तांणी दिल्या. जेन्ना पर्रीकरान हाडले तेन्ना तेंच्यांनी आमकां प्रॉमीस केल्लें की ना, हिंगा तुमकां 2 ते 3 रुपया गोवा डेअरीपेक्षा रेट चड मेळटलो, दुसरी गोश्ट बोनस मेळटलो. आयज गेले 6 म्हयने हेंच्यांनी बोनसय दिवंक ना. ही सगळी हेंच्यांनी हे षडयंत्र रचलेले आनी हेचे जर डिसिजन जावंक ना, आमी फाल्यां थंय वचोन समूलाचे सगळे टँक आडायतले. दिवचलचो आमदार आशिल्ल्या सभापती राजेश पाटणेकारान हातूंत लक्ष घालतलो अशें सांगलें, जाल्यार आलेक्स रेजिनाल्डान हो विशय विधानसभा अधिवेशनात मांडटलो अशें सांगलां. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान मंगळारा सुमुलाच्या संचालकाक सचिवालयांत दुदाचे टेस्ट रिपोर्ट घेवन येवपाक सांगलां. The government is ready to for talks. आमी उलोवपाक तयार आसा न्ही, येवन उलयात न्ही. नाका जाल्लें कितें करता वगीत. हांवें ऑलरेडी इन्स्ट्रक्शन दिली सुमुलाक, हांवें ऑलरेडी आपयला तांकां. फाल्यां उलोवप तेंच्या कडेन, मिटिंगूय जातली. कसली टेस्ट कितें केस हांव सगळें उलयतलो तेंच्या कडेन. म्हाका जेन्ना मॅटर कळ्ळें, हांवें सोमतेंच सांगलां, फाल्यां सगळें आपयला तांकां. हांव चवकशी करता करतलो की एक्झॅक्टली कितें घडलां तें. आजून ती म्हाका आयडिया ना भितर कितें एक्झॅक्टली घडलां तें. आसा जाल्यार जमता जाल्यार एज अ आमदार म्हणून तेंचो हांव प्रश्न सोडोवपाचो हांव पुरेपूर हांव प्रयत्न करतलो. I will take up the issue. I will take up the issue. I am sending a calling attention on the issue of the milk, on the milk issue. परवरीच्यान आमचो व्हिडिओ पत्रकार श्याम च्यारी.